माय मोगाचे येवकार खबरो सांगता जवाहर. सर्वेक हेडलायन्स. लागलो बाणावली आणि सुकूर पंचायतीचे पोटवेंचणुकेचो निकाल. बाणावली इंडिया अलायन्साचो जोजोफ पेमिंतान जाल्यार सुकूर सावन सुभाष रामनाथ हळदणकार जैतिवंत. पेडणे वारखणे शेमीच्या आडवणचो रस्तो जाला ॲक्सिडेंटल झोन. दुरुस्ते बदला फोंडकुलांनी हाडून ओततात माती. पळयात गोवा 365 चो स्पेशल रिपोर्ट. थिवी एका प्रवाशाचो टॅक्सी ड्रायव्हराचेर सुरी हल्लो. दुबावीत पुलिसांच्या ताब्यात. जखमी टॅक्सी ड्रायव्हराचेर चल्ल्यात उपचार. भाड्यावयल्यान वाद. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. थिवी एका प्रवाशान टॅक्सी ड्रायव्हराचेर सुऱ्यान हल्लो केलो. दुबावीत लेनी पीटर सिमोयशाक पुलिसांनी ताब्यात घेतलो. जखमी टॅक्सी ड्रायव्हराक उपचारा खातीर जिल्लो हॉस्पिटलांत एडमीट केला. चड भाडें सांगले म्हणून खंय हो वाद जालो. पिडेस्त सुभाष सावंतान सांगले. एक्झॅक्ट कितें जालें इन्सिडंट सांग. हांव महिंद्रान वयता आसनोडा महिंद्रा. हो पॅसेंजर एकटोच आसलेलो. आमच्या एका टॅक्सीकारान ताका ते भाडें केल्लें, हां पण तो नासतना तेणी दुसरें भाडें घेवन गेलो तो भागान. म्हणून हांव थंय उबो आसलेलो. म्हणून ताका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून. तो म्हणटालो वचूंक जाय आपल्याक महिंद्रान वचूंक. कितले पयशे 900 रुपया. त्या टॅक्सीकारान सुद्दां ताका 900 रुपया सांगले. बरें बस हे आठ म्हणटालो गाडीन बसलो. तर म्हाज्या पयलीं दुसरो एकटो कोण आसलेलो ताका विचारलें तूं वयता जाल्यार तो म्हणटालो आपूण वचना तूं वच. म्हणून हांव घेवन गेलो. हांव नको तो फाटल्या शिकार बसलेलो. दोन जाल्यार तोंडाक मास्क बांदलेले. कितले जाण आसले. एकटोच आसलो. त्या नंतर गाडी म्हापशा साकून काडली. हांव परसवाडा जालो. परसवाडा म्हाका कितें म्हणटालो शिरसे तूं खंय पावला म्हटलें. हांव म्हटलें आतां करसवाड्या पावला. आतां खंय पावतलो म्हटल्यार शिरसे पावतलो म्हटलें. शिरसे पावतलो ते पेट्रोल पंप आहा न्हू खंय म्हटलें पेट्रोल पंपार. तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा. थंय पंचायती कडेन उबो राव. एकटो कोण येता. एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव. तूं कितें घेतलो भेटी म्हणजे म्हाका कांय घेना. तुमकां कितें दिवपाचें आसा दी नाजाल्यार म्हणलें आमचें आसा तेच 10 मिनटां बरें कितले पयशे राव म्हणटालो सायडीक राव. तितल्यान म्हाका लग्न जालें. हांव लगून भायर देंवलो. लगून भायर देंवलो. पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो. भितर आसून हेणें फाटसून कितें काडलें पळय ते म्हाज्या तकले बरोबर हांगासर म्हणलें. हांगा मारिना बरोबर म्हाका घट जालें. हांव म्हटलें कितें गाडयेक ना जाल्यार ना बोर्डा पडला हय येता जाल्यार रक्त येवंक लागलें. दुसरो तेणेन मारलो तो म्हाज्या हांगा मारलो. आनी म्हाका हें करूंक लागलो कोंडून लागलो. पळयता जाल्यार हेज्या कडेन सुरू आसा. सुरू आसा पूण हांव आतां भायर कसो सरतलो हें करतलो पूण दार उगडलें रायट सायडीचे म्हाजे. आनी दिसून भायर सरलो तरी सुद्दां तूं म्हाका आडयता भितर कसोच हें करना. भायर तर सुद्दां हांव घरच्यान भायर सरलो आनी रस्त्यार आडवो पडलो. लोकांचे गाडयो आडयल्यो. हांवें ताका सांगलें ऑडी हे भाडें आसा म्हणून अस्नोड्या महिना क्लबाक. ओके म्हणपाक लागलो. जाल्यार तो येयलो थंयसर येयलो आनी मागीर तेणी ताका सांगलें. आनी मागीर आमची कशें आसता किंवां घेवन आसता तो सुदेश म्हणटा तो गाडी घेवन थंय येयलो तेजे कडेन. ना आपणाक ही गाडी नाका म्हणपाक लागलो. नाका म्हणना बरोबर आतां कस्टमर आमचें कशें कस्टमराची चॉयस. कस्टमर आमकां कितें सांगता तशें आमकां हें करचें पडटा. आमकां मुखार त्या भाऊची गाडी जाय तेजी सुभाषा कडेन पडटा गाडी. मागीर सुभाष म्हणलो बरें तेणी कितें सांगलें तो जाय तूं ताका घेवन वच. तेणी गाडी काडली आनी परत तो वचून किंवाक रावलो. सुभाष येयलो. सुभाष येवन ताका घेवन गेलो. आनी आमकां मागीर फोन येयलो की सुभाषे तेणी एटॅक केलो म्हणून सुरयेन. मागीर आमी ते स्पॉटार गेले. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार. पेडणे वारखण्या शेमीचे आडवणचो रस्तो ॲक्सिडेंटल झोन जाला. हांगा बरेच अपघात जालेत. थळाव्यांक जिवाचो भंय दिसपाक लागला. रस्तो सारको करचे बदला फोंडकुलांनी माती हाडून भरतात. पळयात. पेडणे वारखणचो रस्तो मोपा विमानतळाक तेंकता. पर्यटन आनी थळावे तोच रस्तो येरादारी खातीर वापरतात. पूण शेमीचे आडवणचो रस्तो ॲक्सिडेंटल रस्तो म्हूण फामाद जावपाक लागला. कोण ना कोण गुटली घालीत आसता. पंचायतीन रस्त्याचो पॅचवर्क केला. पावसान तोवूय गेलो. सरकारान हाचेर ताकतिकेन पावलां उबारपाची अशें थळाव्यांनी मागला. रस्तो हो
पडटा लोक कितकेशे आणि कोणाक हेची जाग घेयनात वणक्यान हाडून हाडून माती घाल माती घातलं तरी काय करिना हेचो आणि हो रस्तो सामको कुपात जाल्लो हा हेका कोणच बघिना ह्या रस्त्याक आणि लोक ती गाडीशी वयता आणि सामकेच एअरपोर्टार आणि कोणच हेका हे गाडी हेका बघिना रस्त्याक ह्या एअरपोर्टार इल्ले लोक इल्ले पडटात एअरपोर्टार इल्ले सगळे पडटात गाडये योग्य वावरो पोचना तो सामको आमच्या झरीर वयतलो आसलो फाटीं तो बाबडो बरो वाटावलो मी असल्या ह्याच्या फुड्यान माझ्या फुड्यान पडलो तो त्याने गाडी उखडली आणि हेल्यान मागे ह्या गळणीसून पडलो झर हा ती ह्याची झर आमची हा, तो झरी पडलो. वयतलो आसलो सामको 2 मीटर सुमार सकयला सकयला आणि कोण जाग घेईना त्याचा कोण जाग घेयना ते गाडी ह्याचो रस्त्याचो ह्या रस्त्याची परिस्थिती बघली जाल्यार कोण येवपाक नाही ह्या रस्त्यार अशी परिस्थिती झालेली आसा रस्त्याक ह्यो रस्तो भितरलो जरी जालो तरी एअरपोर्टाक लागून ते सगळे लोक स्टाफ म्हण ट्युरिस्टाची गाडी ह्याच रोडान वयतात ताका लागून ह्या रस्त्याची बिकट परिस्थिती जाल्लेली आसा आणि कितकेशेच झाड लोक पडटात खंयचे महाराष्ट्रातले कोण कामाक आसा ते ह्याच रोडान वयतात तर पण गव्हर्मेंटान ह्या रोडाचे बेगिनात लक्ष घालून कितें तरी करपाक जाय हे पावस साहेब वतात एक 15 दीस वतात जाल्यार खळखळून रस्तो आनी पिड्ड्या येतलो आणि लोक पडत आसा कालच एक बायल हांगासर स्टाफ वयर एअरपोर्ट हांगासर पडलेली आसा आणि तेच्या तकलेसून रगत येयलेले आसा हेचेर एक तर बेगिना बेगीन सरकारान हेचेर लक्ष घालपाचो आणि बेगिनात बेगीन ते कितें तरी उपाय करपाचो ह्या रोडाचेर पंचायतीक आम्ही इन्फॉर्मेशन केले पंचायतीन आपल्या सहखर्चान आपण असं पॅच मारलेले ते आता पॅच पावसान ते व्हावन गेलेले असतात गाडी गेल्या ते तुम्ही पहिले असतले कशी वाट लागली असते गाडी चढयतना सुद्धा त्रास जातात एक तर गव्हर्मेंटाचो रस्तो तरी बंद करपाचो कित्याक रस्तो बंद केल्या प्रकारे त्या लॉंग रोडान वयतले आनी ते एक्सिडेंट तरी जावचे ना हांगासर हे सायडीक खळगी आसा पयशात जाल्यार कोणा 2 व्हिलर येवन डायरेक्ट सकयल वचपाचो भंय आसता ताका लागून गव्हर्मेंटान बेगीतल्या बेगीन हो रस्तो करपाचो ही हांव मागणी करता गव्हर्मेंटा कडेन अशी समज अशी गाडी येईल आणि हे सायडीक खळगी आसा डायरेक्ट सकयल जावन ते कसली तरी हानी जावपाची शक्यता आसा जबाबदारी कोणी घेवपाची ती गव्हर्मेंटान सांगपाची आणि बेगीन ही रस्तो करपाचो एक 15 दिसाच्या भितर तरी रस्तो 15 दिसाच्या पावसाच्या दिसांनी सारकोच खळखळून वयतलो आणि सगळी खूप एक्सिडेंट जातले गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 23 जुनाक बाणावली आणि सुकूर पंचायतीची पोटवेंचणूक जाली. 24 जुनाक हे पोटवेंचणुकेचो निकाल लागलो. बाणावले सावन इंडिया अलायन्साचो उमेदवार जोझफ पेमिंता आणि सुकूर सावन सुभाष रामनाथ हणकार जैतिवंत जालो. पळयात. The margin of both candidates for 3 and 4 is 22. So I declare Subhash Ramnath Alankar is the winning candidate for ward number 10 for Sukuru Panchayat village. म्हाका जाणट्यांनी कोणी आर्थीक जावं सपोर्ट दिलो तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे हांवें उतर दिलें ज्या वेळार आमी पंचायत इलेक्शनाक गेल्ले तेन्ना म्हजो चलो इलेक्शनाक राबिल्लो ताका गव्हर्मेंटूय जॉब मेळ्ळो आनी ताका लागून हें इलेक्शन आयलें. पूण जे एश्युरन्स आमी दिल्लें ती ह्या फुडल्या कामाक 2.5 वर्सां उरल्या डेव्हलपमेंटाचे बाबतींत ती आमी पुराय करपाक आमच्या आमदार आनी पंचायतीच्या सहकार्यान जे उतर दिलां तें पूर्ण करतलो. नंबर 1 फ्रँक फेर्नांडीस हाका 276 वोट्स मेळ्ळे. ग्रेफन फेर्नांडीस हाका 2623 वोट्स मेळ्ळे. जोझफ पिमेंटा हाका 5672 वोट्स मेळ्ळे. रॉयला फेर्नांडीस हाका 1840. हातून भितर जोझफ पेमेंटा हांव जिखून आयलो. See, first of all, I would like to thank my MLA, Captain Ranji Vegas, my President Amit Palekar, and Congress President Amit Patkar, and all the alliance partners that India, सगळे आमचे भाव जे India Alliance आमचे सांगाताक रावल्या. So this lead is for India Alliance and is for Aam Aadmi Party candidate is me. So सगळ्यांक बरें दिसता कित्याक after MP election, this was the second election on the alliance ticket. So it is proud feeling that I won the election on alliance ticket. So it's good. थोड्यांनी जायते जाणां फूट घालपाक ट्राय केली केली कित्याक
तांकां नाकाय BJPचे एजंट आसलेले तांकां ही निवडी जालोली. सो पीपल आर द अल्टिमेट विनर्स अँड द डिसायडर्स. लोक हुशार आसा, लोकांक हांगा पिशां काडपाक जायना. सो पीपल हॅव डिसायडेड ऑफ बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी. हेच्यात तुमी मुखाल्ले जे इलेक्शन येतले असेंब्लीचे तेजी तयारी करतले काय कितें? तयारी चालू आहा आमची. रोड मॅप इज फॉर 2027. वी हॅव टू वर्क टुगेदर. The alliance has been accepted by the people of Goa and whole of India. Now the alliance जर एक्सेप्ट जायना जाल्यार हो रिजल्ट आमकां पयर लोकसभाक मेळटो आसलो. फर्स्ट इलेक्शन भारता भितर एज इंडिया अलायन्स. फर्स्ट इंडिया अलायन्स म्हणून जे लोकल इलेक्शन अलायन्स लढले. This is a clear message. The nation media is also watching. The nation is watching how India Alliance has forced local leadership to fight election, in spite of the fact that there were objections from the cadre, from the leaders of local parties. As party president, Congress पक्षान आम्ही गोवा फॉरवर्ड सगळ्यांनी मिळून एक कलेक्टिव्ह डिसिजन घेतले. There was lot of objections to it. Lot of dissidents तयार झाले. Some have resigned also. But at the end of it sent a clear message ki as party presidents, as collective decision of leadership, we have taken a decision to go for the people of Goa, for the people of this country, and this is the way ahead. India Alliance is a way ahead for forming and changing and saving our country. सदर ही जी एंटायर विक्ट्री हो जो जितलो व्हॉलेंटियर बेज तो व्हॉलेंटियर बेज सुमार 200 ते 300 व्हॉलेंटियर काल ग्राउंडार आहलो. I would like to give this victory to all these volunteers who had the trust in us, who had the trust to make sure that we win. इंडिया एअरलायन्साच्या सगळे वांगड्यांक आज हांव देव बरो करूं म्हणटा. कित्याक ही इंडिया एअरलायन्स घडून हाडपाक पयलीं सद्या इतले कोटीन आहले हे इलेक्शनाक. लोकसभेक कॅप्टन विर्याताक आमी लीड हाडली. आतां आमी आमच्या जोझफाक लीड हाडली. अँड दीस विक्ट्री इज फॉर युनिटी. बीजेपी म्हणून हें केलो हांव आयज देखून सांगता काँग्रेसमॅन आमगे फॅमिली काँग्रेस आनीक हे फुडाराकूय आमी काँग्रेसमॅन सगळ्या लोकांक लोकांक पासत आमी सदां काम करताय आहाय सदां आनी आसतलो आमगे एशना इलेक्शन पेड जालें म्हण आमी लोकांक हेच्या पयलो इलेक्शना पासून थोड्या वोटां थोड्या वोटां पेड जाले आनी सर्वीस केन्ना बंद केली आनी आमी सदां आसतली तितून आनी काय. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, रमेश नायक राऊत, नितीक्षा गावकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. दिवचले व्हाळशी वाठादेव बायपासार आयतारा राती कडेन दुसरो अपघात जालो. ह्या बायपासाक अजून म्हयनोय जावंक ना. राखणी वणत ना. पालसणां पावसांत कोसळपाच्या मार्गार लायटी वेवस्थीत पेटनात अशा गैरसुविधांनी ह्या बायपासाक रेवाडो घातला. सरकारी यंत्रणा कितलो तेंप सुशेगाद रावता पळोवपाचें. वाळशी वाटेदेव बायपास हालींच इनॉग्रेशन जाल्लें. तशेंच ह्या बायपासाचेर जे अपघातांचे सत्र आसा ते चालूच आसा. आयज ह्या हेजेर बायपासार एक बळी गेल्लो आसा. तो एक म्हशीचो आसा. हो जो अपघात जाला तो राती जाल्लो आसतलो. त्याक तर एक 4 व्हिलरान ताका धडक घेवन एक बळी गेल्लो आसा त्या गोरवाचो. अशें दिसता की हो जो बायपास आसा एक सादारण 4-5 किलोमिटर आसतलो. पूण ताचेर सामके स्पिडीन लोक येतात आनी आमकां अशें कळ्ळां की आतां जे कावन्सिलर आसता तांच्यांनी लायट दिल्या की हांगा थोडे कडेन लायटी पेटनात. त्यो लायटी दुरुस्त जावपाक जाय. कित्याक तर हो हायवे आसल्या कारणान हांगासर ज्यो म्हशी गोरवां जीं बसतात तीं पयलीं वचून बसतालीं. पूण आतां हायवे जाल्ल्या कारणान तांकां रस्त्यार येवन बसतात आनी ती लायट गेल्ल्या कारणान ती दिसना आनी हांगा सामकी स्पिडीन गेल्ल्या कारणान हांगा अपघात जावपाची खूब शक्यता आसता की कोणूय जो ट्रॅव्हलर आसता तेजो बी जीव वचपाक शकता. पूण आतां जी घटना घडल्या ती म्हशीचो हांगा बळी गेल्लो आसा. आमी म्हणटा की फाटीं एक 4-5 दिसां पयलीं जंक्शन जें आसा वाळशीचें थंयसर एक्सिडंट जावन 2 तरणाटे जखमी जाल्ले. ह्या हेजेर हायवेचेर कांय सुरक्षीताय उपाय करपाक जाय. लायटी ज्यो हांगाच्यो आसा त्यो सामक्यो पेटपाकूच जाय. कित्याक तर हांगा काळोख जालो जाल्यार कांयच दिसचें ना. एक हायवे आसल्या कारणान सामके स्पिडीन हांगा गाडयो आसूं शकता आनी त्या खातीर अपघात जे आसा ते जायत रावता. आतां कावन्सिलरान म्हटलें की बारीक मोठे अशे 4-5 अपघात हांगा घडलेले आसा. हालीं 6 तारखेक हांगातलो हो इनॉग्रेशन जाल्लो आनी अजून म्हयनो सुद्दां जावंक ना आनी बारीक बारीक अपघात हांगा घडत आसा. आनी ही जी म्हस मेल्या ती कोणाची आसा ती कळूंक ना.
कित्याक आतां सकाळीच नदरेक आयला हो इन्सिडंट, पूण आतां अशें दिसता की ह्या हेजेर अपघात जे जाता ताचेर नियंत्रण हाडपाक जाय, कित्याक जंक्शनां जी आसा थंयसर स्पीड ब्रेकर येवपाची खूब गरज आसा, तातूनच जे लोकांचे अपघात जाता ते कमी जातले. तशेंच हांगा जर लायटी पॅटर्न अशें म्हणटात त्यो बी लायटी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तांचेर लक्ष दिवन डेली पेट्टा अश्यो करपाक जाय. तातूंत जो काळोख ह्या हेजेर पडटा, तशेंच म्हशीक आनी कोण गोरवां बसतात ती दिसना, ती दिश्टी पडटली आनी जे अपघात आसात ते कमी जातले. बायपास आसा त्या बायपासाचेर बस मिल्ली आसा आनी कालूच आमचो एक सुनील थॉमस म्हणून सर जो म्हाज्या वार्डान रावता तेणी म्हाका रातीच फोन केला की ह्या बायपासाचेर गोरवां बसता आनी मदली लायट नासता त्या दिसा फुडली लायट नासली म्हणजे वायशे वाटेनची, आनी कालूच तेणी म्हाका सकाळी रात्री फोन केल्लो की हांगा मदली लायट नासली आनी गोरवां बायपासाचेर येता आनी एक्सिडंट जावंक शकता अशें म्हणून सांगलेलें. आनी आयज सकाळी जर पळयता जाल्यार ही म्हस हांगा हें मेल्ली आसा. म्हणून हांव आतां कितें करता, बायपासाचेर अशें एक्सिडंट हे जाता म्हणजे हो मृत्यूचेर सापळ जावंक जायना म्हणून हांव शेतकऱ्यांक जे कोण गोरवांवाले आसा तांकां विनंती करता की रातची गोरवां सोडूं नाका. तुमकां जर गोरवां जर नाका कोणाक जर जाल्यार आमकां सांगा, आमी गोशाळेन 340 गोरवां पावयल्लीं आसा, तुमच्या गोरवांक गोशाळेन धाडुया. आमी आतां मोहीम मातशी बंद केल्या, कित्याक लोक आपली गोरवां गोशाळेन व्हेल्या काय तेंचे कडेन झगडोंक वयता की आमकां गोरवां परत जाय म्हणून. पूण तुमी जर अशी गोरवां मारून उडयत जाल्यार कितें फायदो. ही आतां येदी मोठी म्हस म्हाका दिसता हेजे 50 ते 60 हजार किंमत आसतली. म्हणजे शेतकरी आतां हे म्हस केल्या उपरांत ताका आतां बेनिफीट मेळचे ना, म्हणजे पयशे सरकारा कडल्यान मेळचे ना आनी ताका इन्शुरन्सूय मेळचो ना, म्हणजे तो जाम पडटलो. म्हणून हांव परत विनंती करता की तुमी मातशे तुमच्या गोरवांक सांबाळा. आनी हे जे कोण बायपासांच्यान लोक येता तो बायपास केला तो तुमकां फक्त सिटी कट करून चौकास वचपाक, म्हणजे हांगा हो बायपास स्पिडीचो बायपास न्हू. म्हणून हांव परत लोकांक विनंती करता, ट्रकवाल्यांक विनंती करता की चौकास चला, मातशें सांबाळून चला. केन्ना लायट आमी हांगा घातलेली आसा, तांकां हांव ते इंजिनियराकूय सांगतलो की लायटी बद्दल कितें ते चॅक करा आनी लायट कंटिन्यू आसूं न्ही म्हणून. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवार बर्वे आनी सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. उटाच्या आंदोलनात जायते जाण लिडर जावन येयले पूण डीलर जावन गेले. आमकां डीलर्स नाकात, लिडर्स जायत. 6 ऑगस्टाक उटा ही संघटना 20वो वर्सुकी दीस मनोवपाची आसा. संघटना बळिश्ट करपाची मोख दवरून 6 ऑगस्टाक व्हडा संख्येन हजर रावात. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेन समाज भावांक उलो मारला. उटान आयज वेर कितें मेळयलें आनी कितें वगडायलें हाचें सिंहावलोकन करपाची बरी संद मेळटा. फुडलो प्रवास कसो करचो हेवूय 6 ऑगस्टाच्या मेळाव्यान निश्चित करपाक मेळटलें अशें म्हणत लोकांनी संख्याबळ दाखोवपाचो उलोय गोविंद गावडेन ह्या वेळार मारलो. मडगांवां उटाचो समाज मेळावो जालो. त्या वेळार ताणें हें आवाहन केलें. एका जाग्याचेर येतले आनी आमचो आक्रोश जो आसा, आमचे विचार जे आसात, आमचे मागणी जे आसात ते आमी त्या देवाचेर मांडटले. तेजे वयल्यान रिजोल्युशन घेतले आनी त्या रिजोल्युशनाक सपोर्ट करपा खातीर तुमी ऑक्टोबराच्या 6 तारखेक आनी संपूर्ण गोंय एक पडटलो अशी ती आशा आनी ही जबाबदारी आज तुमचेर आमी घालपा खातीर आयिल्ले आसात. आमकां शक्तीचे परस आमकां आदी युक्ती वापरपाची गरज आनी ही युक्ती जर वापरली जाल्यार आमकां कम्युनिकेशन करप, लोकांकडेन उलोवप हे महत्वाचें आसा. आनी महत्वाचें कितें आसा, म्हजे खातीर तुमी येवं नाका, गोविंद गावडे खातीर येवं नाका, प्रकाश देवा खातीर येवं नाका. तुज्या स्वताच्या भुरग्याचो फुडार हो तुज्या हातान आसा, तेंच्या खातीर तुमी येयात. कारण आमकां दिसता की आमकां हे माझे बशिल्ले किंवा आमी सगळे जे सभागृहात उपस्थित आसात पयलीं आमच्या बरोबरूय बाकीचो समाजूय मुखार वचचो. कारण आज जेंच्यांचे वय जर पळयलें नोडी ही जबाबदारी आमच्या तरणाट्याच्या खाण्याचे घेवपाक जर तरणाटो जर तयार जर ना जाल्यार आमी रडटले मुखार. जे जाग्याचेर चड लोक जमतले तेन्नाच एक लोकशायेक बळकटी येतली
मुखावेले 20 वर्सां, मुखावेले 30 वर्सां, मुखावेले 40 वर्सां हो समाज कसो अखंड जातलो, ह्या समाजाचे नाणे कशे खणखणटले हेजेर आमकां विचार करपाक जाय आनी बहुसंख्येन लोक आमी एकठांय दवरपाची गरज. आमकां लिडर्स तयार करपाक जाय, आमकां डिलर्स नाका, आमकां डिलर्स नाका की आमकां लिडर्स तयार करपाक जाय. बरेचशे डिलर जावन गेले, बरेचशे जावन डिलर जावन गेले, लिडर जावन आयले आमचे बरोबर पूण डिलर जावन गेले, ते आमकां डिलर नाका. मनशाक आमकां वळखपाक शिकपाक जाय आनी म्हणूनच ह्या समाजाचें अस्तित्व, ह्या समाजाचें वास्तव्य जर आमकां अभागी दवरतले जाल्यार तुमचो एक विचारांचो, तुमचो एक संस्कार आनी तुमचे एक सुविचाराची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता ती सुविचार जर तुमी जर मुखार हाडटले जाल्यार जे संकल्पना मुखार तुमकां संस्था करतली ती संस्थेच्या माध्यमांतल्यान आमी मुखार वचपाची गरज आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आणि भक्तीपय बाळगी. ह्या सप्तकात सादारणसो पावस झडटलो. सोमार आनी मंगळारा हवामान विभागान ऑरेंज अलर्ट दिला. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 31 आनी 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. बुधवार बिरेस्तारा खातीर IMDचो येल्लो अलर्ट आसा. फाटल्या 24 वरांत गोंयांत मॉन्सून सामान्य आशिल्लो. जायत्या सुवातांनी हलको पावस पडलो. फुडले 7 दीस गोंयांत कमी चड पावस पडपाची शक्यताय हवामान विभागान दिला. बोट धन्यांक शिटकावणी दिल्या. 24-25 जुनाक ऑरेंज अलर्ट, 26-27 जुनाक येल्लो अलर्ट. कांय वाठारांनी चड पावस पडपाची शक्यताय. फुडले 7 दीस गोंयांत हलको पावस. सोमारचे तापमान 31 आनी 25 डिग्री सेल्सियस. बोट धन्यांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.